बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदे जेसूक धाडटाय. हो मोग ओळखून दिन वास दाखोवंक, आपले जिवीत तुका भेटोवंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार्थ विश्वास मोगूत सारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार्थ विश्वास मोगूत सारता. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुखतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सरपोत पेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, नेणट्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण ओगडायतल्यांक तूंच तें कोणबाळायेन परतून दिताय. ओन बाबाटपणाच्या काळोखांतलीं तुवें आमकां सोडयल्याय. तूं स्वताच्या उजवाडाची वाट सांडून वचूंक कदींच तूं आमकां निर्मू नाका. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. जुडेयाक तावन कांय मनीस येवन बाबांक अशें शिकोवंक लागले, मोइसेसान स्थापलेले चाली प्रमाणे तुमी सुनोत करिनात जाल्यार तुमी तारण जोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलो आनी बार्नबासाचो मोठो वाद विवाद जालो. आनी पावलून आनी बार्नबासान आनी पवित्र सभेच्या थोड्या जाणांनी जेरुसलेमाक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदुतां आनी जाणट्यां कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिसेंतल्यान आनी सामारियेंतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी बाबार्ताक वेंग मारली तें ते सांगीत गेले. आनी ही खबर सगळ्या भाव भयणींनी व्हड खुशालकायेन घेतली. ते जेरुसलेमाक पावले तेन्ना पवित्र सभेन धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नबासान आपणाक देवान केलें तितल्याची खबर तांकां सांगली. पूण फारिसेवाच्या पंगडांतल्यान कांय भावांनी अशी आळकोळ हाडली. तांची सुनोत करूंक जाय आनी मोइसेसाची समूर तांकां सांबाळूंक लावंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूं या. आनी एक फावट सर्वेस्पराच्या घरा वचूं या. सर्वेस्पराच्या घरा वचूं या हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसलेमाक, तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूं या. मजबूत एकेच बांदावळीचें
अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब: सर्वेस्पराच्या घरा वचूं या. सर्वेस्पराक जोय सोय, सर्वेस्पराक जोय. जेजू म्हणटा म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जांचें सोवें हांव रावतां, तो सुबा फळां दिता. सर्वेस्पराक जोय सोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. सुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुळवाडी. म्हजें सोवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितोळ जाल्यान. म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपलीं फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमीय म्हजें सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी सांजचें सोवें हांव रावतां, तो सुबा फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेक तुमच्यांक कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सोवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सोवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचें सोवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबा फळां दिवचीं आनी म्हजें सीस तुमी जावचें, ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता सुनोत विशीं तांचे मदें वाड विवाड जाताना पावलू आनी बार्नाबास जेरुसलेमाक वेता. दोन दूत आनी जाणटे एकठांय जावन ह्या विशयाचेर भासाभास करतात. हाचे वरवीं आमकां कळून येता की जेन्ना आमचेर कोश्ट येता, अडचण्यो येता, आमी सांगाता भासाभास करून ताचे विशीं एक वाट कशे परी आमी ते अडचण्यो आनी कोश्ट पयस करूंक तें आमी भासाभास करून हाचेर आमच्यान देवाच्या आदारान निर्णय घेवंक जाता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजें सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यान फळां दिवंक जावचें ना. आनी तुमी म्हजें सोवें रिगून रावशात, तुमी मागतात तें घडटलें. देवा जेजू जेजू कडेन रिगून रावूंक देवाचो आदार मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांक सोरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला तो सातलो आत्मीक पिबोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड सवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पोरा आमच्या बापाक एक पास परबेचे समोरमणी वरवीं आमची घालसा सदांच संतोश करीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पासकांचो योग तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या असोक संयमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनोदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नातार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर्दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुंची तेच पळय जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचे हे रोगोत पातकाचें भोगसणूय मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bhavataco good purgatoria Jesu melo Jesu जीवन साला Jesu नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तुज्या पती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां, भाग्यवन सुवांव पयलो आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोर वंडोल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्याचे जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
जेसू तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उरपाय. जेसू तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उरपाय. प्रीती मोग आसता थंय मातमेपण वसता. प्रीती मोग आसता थंय दया वसता. जेसू तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उरपाय. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उरपाय. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सगूण समोरबून आमी तुका गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कोण आनी रगत दिल्या. ह्या भोव आमरीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सालामती पावय. हें आमी मागणें करता. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोत्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माय कुरपेची खोता विंचोल मोलेरी. मारिया माय जेसूची. मारिया माय मोची. मारिया तूं बापाची. पोतीन घे तूं आत्म्याची. मारिया माय पुताची. मारिया माय मोची. दुर्लभ तुझें नांव काळजान मोच्या भोगतां. मोवा वळती गोळसाण जिबेर मोजे खेळयता. मोगाची माय मोची तुझे वेंगेंत रिगता. मारिया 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 मोची माय. मारिया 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 मोची माय. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.